धारबांदोड्या घडोवन हाडिल्ल्या ADIPच्या भलायकी शिबिरात दिव्यांगांक चलपाची तांक नाशिल्ल्यांक तशेंच दिश्टी नाशिल्ल्यांक गरजेची उपकरणां भेटयली। पळयात पुराय खबर। धारबांदोडच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रात हे शिबीर जाले। सरपंच आणि हेर मानेस्तांचे हजेरेत सावड्डेचो आमदार सभापती डॉक्टर गणेश गांवकारान दिव्यांग चलपाची तांक नाशिल्ले जाणटे आणि बायलां तशेंच दिश्ट नाशिल्ल्यांक गरजेची विविध उपकरणां भेटयली। हेतून व्हीलचेअर्स, दिश्ट नाशिल्ल्यांक व्हाईट कॅन, फोल्डिंग वॉकिंग स्टिक्स, 3 आणि 2 व्हीलर सायकली, आयकपाच्या उपकरणांचो आस्पाव आसलो। फाल्यां जर कोण लागलो जाल्यार वाडपाक चड जातली हाडून जर उपयोग ना जाल्यार लोकांक मेळपा जाय। ज्या परिस्थिती आयतार जावं दोतोराक म्हळें मातशें हेल्थ ऑफिसराक आमचे म्हळें तूं सांग आनी आतां तें दिवया म्हणटा। एकूच आमी लक्षांत दवरपा जाय की जे पळय डिजेबल्ड अशें म्हणपाचें ना तें आतां ते स्पेशल चिल्ड्रन जावं स्पेशल पर्सन्स म्हणटा आनी खंयच्याय मनशाक जेन्ना पळय हे एड जर मेळ जायत न्ही ताका खूब सूख जाता। आमकां सगळ्यांक खबर आसतली की घरा कडेन जेन्ना पळय असो कोणूय मनीस जर आसलो जाय जाल्यार बाकीच्या लोकांक कितले त्रास जाता आनी कशा पद्दतीन ताची काळजी घेवची पडटा। आनी हें करता आसतना सरकार म्हणून गोंय सरकारान आपल्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपीच्या अंडर आनी पर्टिक्युलरली हे आतां पळय तुमकां दिलां सोशल वेलफेअराच्यान ते आमचे सुभाष फळदेसाय जो मिनिस्टर ते तेजे डिपार्टमेंट तेजे अंडर हांव सांगतालो पळय आतां गुरुप्रसाद पावसकर आमचे जो पळय कमिशनरान फाटल्या फावटी जेन्ना पळय कॅम्प घेतलो ते कॅम्पात तुमकां सगळ्यांक तें डिस्कस केल्लें की ह्या मनशाक ही गजाल जाली ह्या मनशाक ही गजाल जाली आनी त्या प्रमाणे सगळे एड्स धाडून दिल्यात आनी ते एड जे पळय आसा ते तुमकां आतां सगळ्यांक जे कोण येयल्या तांकां आमी डिस्ट्रिब्यूट करतले दोतोर बीन आनी जे कोणाचे कोण रिलेटीव येयल्या जावं लागींचे कोण येयला त्या मनशाक ते व्हरून तेजो पूर्ण बरे भशेन उपयोग करप